अपरूबा सध्या फोंड्यान कशें कितें राजकारणाचें वारें आसा? तुमी क्लोजली लोकां मुखार आसात, तुमचें कार्यालय आसा, लोक तुमकां मेळपाक येता. सो कशें पळयता पॉलिटिकल वारें फोंड्यान? पॉलिटिकल म्हणजे जे आमचे सरकार आसा आनी सरकारान आमचे दोतोर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा सकयल आनी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा, डबल इंजीन सरकार आसा, हे डेव्हलपमेंटाच्या एक वेगळ्या स्तरार पाविल्ले आसा. आयज तुमी पळयता की सगळो फोंडेचो जावं गोंयचो डेव्हलपमेंट खऱ्या अर्थान जालो भारतीय जनता पार्टीच्या काळान जालो. आनी आयज गोंयांत आमची भाजप मगो युतीचे काही इंडिपेंडंट तांचें सरकार आसा. सो एक बरें विकासाच्या दृश्टीन बरें डेव्हलपमेंट करता हे आमचे सरकार. पॉलिटिकली डेव्हलपमेंट जाता आसतना आमी पळयतात सध्या तुमचें कार्यालय काल आमी जेन्ना सीएमाक विचारलें की फोंडेची जबाबदारी कितें आतां कोण कितें सांबाळटलो फाल्यां सकाळीं तांकां जायतीं कामां आसता. सो ही कोण करतलो जाल्यार सीएमान सांगलें की आपूण आसा आपूण करतलो म्हणून. ह्या वक्तव्याचेर कशें पळयता तुमी? फोंड्या तुमचेंय बी कार्यालय आसा. नाही कितें आसा आमचे कडेन जो कोणी कितें कामां घेवन येतात आमी आमचे सदांच हांगा ओपन आसता. आमी सदांच लोकां बरोबर आसता, फोंडेच्या जनते बरोबर आसता. आमचे लोकांची जी समस्या आसा लोक आमचे कडेन घेवन येतात ती आमी योग्य वेळी मुख्यमंत्र्या पर्यंत व्हरतात. कित्याक मुख्यमंत्री जेन्ना आमची निवडणूक जाली तेज्या पयलीं आमच्या आमदाराचें निधन जालें तेन्ना मुख्यमंत्री आमकां हांगासर आपलो हो मतदारसंघ तांणी लक्ष घातलें आनी ते हांगासर आमची जी लोकांची समस्या आसा जी कामां आसा आमी तेज्या सांखळे हांगा निवासस्थानां नाजाल्यार खंयचे तेंच्या घरा कडेन बंगल्यार सरकारी बंगल्यार व्हरता नाजाल्यार सेक्रेटरिएटान व्हरून आमी जी लोकांची समस्या आसा ती पुराय करता, निवारण करता. ओके, सध्या आमी पळयतात की एमजीपीचे जे प्रेसिडेंट आसूं, एमजीपीचे मिनिस्टर आसूं, जे सध्या तुमची युती आसा आनी युती आसता आसतना खंय तरी फोंड्यान म्हण सिटींग एमएलए आशिल्लो जो बीजेपीचो आशिल्लो, तुमचो आशिल्लो. सध्या शिरोड्याचेय बी ते परिस्थिती आसूं, शिरोड्याचें आमी तुमकां विचारचें ना. पूण जेन्ना फोंडेचो जेन्ना विचार करता तेन्ना खंय तरी फोंड्यान तुमचेंय नेतृत्व आसा. अजून मेरेन टिकेट डिक्लेअर जावंक ना. पूण तरी आसतना फोंडेचेर खंय तरी दावो करप हें कितपत योग्य आसा? ताजेर हांव कांय उलयना. कित्याक निवडणुकीक आसा आनी 8-9 म्हयने टिकीट डिक्लेअर जावपा म्हणजे निवडणुकीत डिक्लेअर जावना. आनी सरकार मगो भाजप युतीचें सरकार भक्कम अशें काम करता, बरें काम चालू आसा. ते असले तांचो जें कितें आसा तें म्हजो विशय न्ही. आमचे पार्टीचो आमचे अध्यक्ष आसा, पार्टीचे ज्येश्ठ फुडारी आहात ते विशय सांगतले. पूण एक सांगूंक जाता मगो भाजपचे युतीचें सरकार बरें काम करता. गोंयांत आमचे सरकार बरें काम करता, मुख्यमंत्र्याचें बरें काम चालू आसा. आनी जे फोंड्यान सुद्दां जें आमचें काम आसा, म्युनिसिपालिटी आमची काम करता, आमचो नगराध्यक्ष बरें काम करता विरेंद्र हळीकर, त्याच प्रमाणे आमचे सरपंच नावेद आसा, हे सगळे जाण म्हणून एकसंग बरें काम करता. आनी खात्री आसा येणाऱ्या काळान सुद्दां जशे फुडले 27ची जी निवडणुकी आसा भारतीय जनता पार्टीचे आनी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आमचे स्थापन जातलें. ओके, आता 2027 म्हणटा आमी इलेक्शन केन्नाय डिक्लेअर जावपाक शकता, 2024 डिसेंबरानूच डिक्लेअर जावपाक शकता. तुमची कशी कितें तयारी आसतली? तुमी कशें पळयता निवडणुके कडेन? तुमी इच्छूक आसा उमेदवार म्हणून? पूण फाटल्या दिसांनी तुमी म्हटलेलें की आपूण इच्छूक आसा. इच्छूक आसात न्ही रे. आनी आमचें काम चालूच आसा. कोण पळयला आसतलें कोण फिल्डार आसा कशें काम चालू आसा आमचें. आमी डेली लोकां बरोबर आसा, लोकांची समस्या लोकांचें काम सगळें आमी घेवन फुडें वता. आनी जी लोकांची कितें समस्या आसा जावं तो आयडी हॉस्पिटलाचो विशय जावं नाजाल्यार आनी बाकी सगळ्या फोंडेचे विशय जावं हेल्थ रिलेटेड एज्युकेशन फिल्डाक आमी आमचे सरकार काम करता, आमी काम करता. आमचे हेल्थ मिनिस्टराचो आमचो सपोर्ट आसा. आमी विविध बाकीचे जे आमचे मंत्री आहा तांचो आमचो सपोर्ट आसा. आमच्या मुख्यमंत्र्याचो आमकां सपोर्ट आसा. आनी पक्ष म्हणून आमचे अध्यक्ष आसा दामू भाई यांचे आमकां आमचे मतदारसंघा खातीर तेय बारीकसाणेन लक्ष दवरून आसता. तर सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी हो सीट लोकांच्यो कश्यो कितें मागण्यो आसता की पयली गजाल म्हटल्यार जायते तुमी फाटल्या टर्माक जी आसा तुमी नाशिल्ले जर उमेदवार पूण जायती आश्वासनाय बी दिल्ली सीएमान. सो आयडी हॉस्पिटला कडेन पळयता आसतना सध्या कशें पळयतात? आश्वासनां दिवनूच न्ही. आमी आश्वासनां आमी जे कितें सांगिल्लें तें आयज आमी करून दाखयल्लें आसा. आनी जे मुख्यमंत्र्यान जे विशय लोकांनी मुख्यमंत्र्या कडेन मांडिल्ले ते विशय आमी तडी करपाचो प्रयत्न केला.
आणि जो हेल्थ रिलेटेड IT हॉस्पिटलाचो जावं बाकीचो विशय आसा तो आमचो मुख्यमंत्री सातत्यान लक्ष घालता, आमचे हेल्थ मिनिस्टर तातूंत लक्ष घालता. सगळी जी समस्या आसा पुण्यान हेल्थ IT रिलेटेड जावं बाकी सगळी आसा त्यो निवारण करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. कित्याक सरकार म्हणजे हे ऑनगोईंग म्हणजे खंयच्या पॉयंटार स्टॉप जायना. काम डेव्हलपमेंट हो चालूच उरतलो आणि आमचे मुख्यमंत्र्याचें विजन आसा, आमच्या पक्षाचें धोरण आसा, ह्या सगळ्याचेर आमी येणाऱ्या काळान 100% परतून एक फावट सरकार करतलो. ओके. फाटल्या टायमाक आमी पळयल्लें की जेन्ना बाय इलेक्शन जालें तेन्ना तुमी खंय तरी इच्छूक आशिल्ले आनी तेवटेन रितेशूय इच्छूक जाले. रितेशाक टिकेट डिक्लेअर जाली. मागीर तुमी बी शक्ती प्रदर्शन दाखयलें. सो आतां सध्या कशें कितें वातावरण आसतलें? मी शक्ती प्रदर्शन मी कोणें दाखोवना, तुका परतून सांगता. केन्नाय तुका सांगिल्लें आमच्या घरा कडेन ते मातशे 200 जाण जमले म्हणजे तुका शक्ती प्रदर्शन दिसता. आमच्या घरा कडेन सदांच गर्दी आसता. आयज तुवें पळयलां हांगा कितले लोक आसा, घरा कडेन कितलेशे लोक आसतात. सो आमी हे सामान्य कुटुंबाक जल्माक आयिल्ले बारीक भुरगो ते आमचे लोकांक तळागाळान आमी सदांच काम करता. ते इलेक्शन आयले नाजाल्यार इलेक्शन जालें म्हणून आमी न्ही, इलेक्शन जावन सुद्दां दुसऱ्या दिसाच्यान तुवें पळयलां आमी काम चालूच आसा. आणि ही आमची समाज सेवा, हीच ईश्वर सेवा ह्या धर्तीर आमी काम करता. आणि फकत तुजें तूं म्हणटा इच्छूक हे राजकारणान आशिल्ल्या कारणान सगळे जाण इच्छूक आसता. पूण म्हाका खात्री आहा की पक्ष संघटना हे आमी काम करता. पक्षाचे आमी प्रामाणीक कार्यकर्ते. आयज आमी ह्या स्थानार आमी पावल्या हे भारतीय जनता पार्टीमुळे पावल्या. भारतीय जनता पार्टीचे आमी कार्यकर्ते म्हणून आमची गोंयभर वळख आसा. आणि म्हाका खात्री आसा की येणाऱ्या सुद्दां काळान आमी पक्षाचें काम नेटान फुडें व्हरता. ह्या फावटी पार्टी खंय तरी तुमचो विचार करतली अशें दिसता? तें कशें आसा तें हांव सांगूंक शकना. पार्टी इच्छूक आसा पूण तुमी सामके? इच्छूक नक्की आसा. ओके. पार्टी जो आदेश दिता त्या प्रमाणे तुमी वतले? हय, हांव इच्छूक आसा. आमी लोकांचें काम फुडें फाटीं सुद्दां करताले, आतांय करता आनी फुडेंय करतले. ओके. थँक्यू.